जेन्नाच्यान केंद्रान भाजप सरकारचे सरकार येयला आमी नक्कीच पळयलां आसतलें की 15 ऑगस्ट स्वतंत्र दीस ह्यो फक्त एक दीस न्हू तर ह्यो एक पूर्ण 3-4 दिसाचो आमी महोत्सव मनयतात आनी ह्यो महोत्सव खंय तरी आमचे स्वतंत्र सैनीक स्वतंत्र वीर हेंकां याद करतनाच देशा बद्दल प्रेम राष्ट्रा बद्दल प्रेम हे कशें हाडून दिवप हें म्हाका दिसता बीजेपी सरकार सोडून बीजेपी पार्टी सोडून आनी खंयचेच पार्टी करूं शकना। आमी पयलां आसतलें की पयलीं स्वतंत्रता दिवस ह्यो फक्त एक दिसाचो कार्यक्रम आसतालो पूण बीजेपी पार्टी पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांच्या नेतृत्वा सकयल ह्यो दीस न करता एक आमी 4-5 दिसाचो कार्यक्रम करता आनी तितूंतल्यानूच प्रत्येक नागरिका भितर एक देशा बद्दल प्रेम ह्यो हाडपाची आनी देशा बद्दल प्रेम कसो आसपाक जाय हें दिसून येता। हांव मुद्दमून सांगूंक सोदता की आयज बीजेपी पार्टीन आमकां जायते अशे कार्यक्रम दिला आनी हे कार्यक्रम 10 तारखेक सुरू जातले आनी ते 15 तारखे पर्यंत चलतले। हितून पयलो कार्यक्रम जो आहा तो तिरंगा यात्रा आहा। ह्यो कार्यक्रम घडोवन हाडपी आमची भारतीय जनता युवा मोर्चाची टीम आसतली आनी ह्यो कार्यक्रम 10 ते 14 ऑगस्ट ह्या दरम्यान चलतलो। सो ह्या तिरंगा यात्राक मे बी पदयात्रा आसतली, मे बी बायक रॅली आसतली आनी आमच्या देशांत जायते मॅक्सिमम पर्संटेज युथाची आहा आनी वास्कोनी हे यात्रा तुमकां ह्या दिसांनी दिसून येतले। सो हांव मागता सगळ्या वास्कोच्या युवकां कडेन की तेंच्यांनी ह्या तिरंगा यात्रेक सगळ्यांनी सहभागी जावचें। तशेंच स्वच्छता अभियान क्लिनिनेस ड्रायव्ह होय कार्यक्रम जातलो आनी ह्यो घडोवन महिला मोर्चा हाडटली आनी ह्यो कार्यक्रम 10 ते 14 ऑगस्ट ह्या काळान जातलो। आनी क्लिनिनेस ड्रायव्ह म्हटल्यार जंय वॉर मेमोरियल आहा जाल्यार मेमोरियल ऑफ सोल्जर्स आहा, स्टॅच्यूज ऑफ नॅशनल हिरोज आहा, स्टॅच्यूज ऑफ फ्रिडम फायटर्स आहा, ह्या खंय खंय आसा ह्या सगळ्या भागांनी नाल्यार मुख्य खंयचे प्लेसीस आहा त्या प्लेसिसांनी हे क्लिनिनेस ड्रायव्ह जातली। मागीर शेवटचो म्हणटा तो हर घर तिरंगा। म्हाका दिसता ह्यो एक कार्यक्रम आहा जो म्हाका दिसता सगळ्या आयज बुथां मदीं वॉर्डां मदीं ह्यो लोकप्रिय कार्यक्रम आहा। ह्या दिसा आमकां एक सूट गावता की आमी आपल्या घरार तो तिरंगा 13 तारखेक लावन 15 तारखेक अभिमानान तो पद्दशीर प्रमाणे तो 15 तारखेक सकयल काडचो आसता। म्हाका दिसता पयलीं खंय तरी ह्यो झेंडा लावप हे प्रत्येकाच्या ऑफिसान नाल्यार कार्यालयान नाल्यार स्कुलांनी जातालो पूण आयज आमकां बीजेपी पार्टीन बीजेपी सरकारान सगळ्यांक हक्क दिला की तुमी तुमच्या प्रत्येक घरांत तो आपलो झेंडो लायात, 13 तारखेक लाया आनी 15 तारखेक पद्दशीर प्रमाणे तो काडा, बरो फोल्ड करून दवरा आनी परते नेक्स्ट इयराक तुमी लाया। सो ही एक व्हडली गोश्ट, एक अभिमानाची गोश्ट की आयज आमकां सुद्दां आमच्या घरांत तो झेंडो लावपाक गावता। प्रत्येकान इतकीच काळजी घेवप की जेन्ना आमी ह्यो झेंडो आमी आपल्या घरार लायतली तेन्ना त्या झेंड्या वयर दुसरो झेंडा आसचो न्हू, तो झेंडो सारको उबो आसचो, तो टिल्टेड आसचो न्हू आनी तेका पद्दशीर प्रमाणे सुर्यास्ता पयलीं तो झेंडो काडचो। तशेंच बाकीचे प्रोग्राम आहा जे डिस्ट्रिक्ट लेवलार जातले। आयजूच आमचो रक्षाबंधनाचोय कार्यक्रम जाल्लो आसा खंय आमच्या महिला मोर्चान सैनिकांक पुलिसांक हेंकां राखी बांदलेली आहा। तशेंच विभाजन विभीषिका स्मृती दिवस ह्यो 14 ऑगस्टाक जातलो, तो डिस्ट्रिक्ट लेवलार जातलो। ह्या दिसा जेन्ना पार्टिशन जाल्लेलें आनी पार्टिशन जातकीर कितक्याशाच लोकांक त्रास जाल्लो, दुख्ख जाल्लें, तेजी खंय तरी एक स्मृती करून त्या लोकांक आर्गां ओंपपाचें काम आमी 14 तारखेक करतले आनी 15 ऑगस्टाक स्वतंत्र दीस आमी वास्को बीजेपी मंडळ वास्कोन मनयतले।